गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक ह्या बँकेचो नियाळ तुमी जाणात चड अशे जी बँक 2012 ह्यूज लॉस आशिल्लें ती आमी फाटल्या ह्या वर्स धरून फाटल्या 4 वर्सांक हळूहळू सगळें लॉस भरून काडून आज एक बरे हेजेर आमी बँक हाडिल्ले कडेन आसा। ह्या बँकेन बारीक बारीक सुद्दां सगळे जे जाय ते हांगा मेंटेन केल्ले कडेन आसा। दुसरें म्हणल्यार जशें हें जालां तशें डिजिटलायजेशनाक वचपा खातीर आमची जी डिजिटल सिस्टम आसा ती सुद्दां आमी फुली इक्विप केल्लें आसा, नेव्ह सिस्टम केल्लें आसात आनी त्या नेव्ह सिस्टमा प्रमाणे आमी हे बँकेची फुडें जी वाटचाल आसा ती करपाची आमी तयार दवरलेली आसा। सांगपाचें म्हणल्यार आमी आतां लोन पॉलिसीज सुद्दां चेंज केल्लें आसात। जे हावजींग लोन आसा, कार लोन आसा, हे दोनूय पळय लोन आसात ती म्हाका दिसता आमी नॅशनलायज बँकाच्या कमी प्रमाणान दितात थोडे बँकाच्या इंट्रस्ट रेट। तशेंच आमी आतां फुडें CDB जे आसा जे MSMEक आमी जर लोन दिलें जाल्यार ताजे अंडर जे इन्शुरन्स जावपाचे ते प्लॅटफॉर्म सुद्दां आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्ले कडेन आसा आनी शॉर्टली आमी इम्प्लिमेंट करतले। म्हणल्यार MSMEक आमी 2 कोटी पर्यंत लोन दिवपाक शकतले। तातूंतले जे 1.8 सुमार हे इन्श्युअर जातले आनी ते पळयतले नंतर आनी हें पण आमी हें केल्ले कडेन आसा। तशेंच आमी सगळो जो बिजनेस आसा तो डायवर्सिफाय करपाचो आनी डायवर्सिफाय करून आमी फुडलो जो प्लॅन आसा तो 2029 पर्यंत प्लॅन केल्ले कडेन आसा 5 वर्सांचो आनी ह्या 5 वर्सां भितर ही बँक जी आसा त्या बँकेचो बिजनेस जो आसा तो 42% वाडोवपाचें हें आमी ध्येय दवरले कडेन आसा आनी त्या प्रमाणे आमची वाटचाल पण चालू आसा। तर जे आजचे जे बिजनेस आसा आमचे एज ऑन डेट मिक्सअप बिजनेस जे आसा ते आमचे जवळ जवळ 3,484 आसा, सॉरी 3,607 ह्या वर्साचे। गेल्या वर्सा 3,484 आशिल्ले। तशेंच जो CD रेशियो आसा तो CD रेशियो आमचो वाडोन 12.71 वयल्यान 12.23 वयल्यान ह्या वर्सा आमचो 12.71 जाल्ले कडेन आसा। तशेंच जो NPA आसा, NPA इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट फॉर द बँक्स आनी हो NPA आसा तो गेल्ले वर्साक आमचो ग्रॉस NPA जो आसा तो 4.17 आशिल्लो आनी तो आनीक 0.4% देंविल्ले कडेन आसा, 4.13 जाल्ले कडेन आसा। RBIच्या नॉर्म्सा प्रमाणे तो 5% खाली आसपाक जाय आनी तो 5% खाली आसा। तसोच नेट NPA जो आसा त्या RBIच्या मॅन्डेटरी नॉर्म्सा प्रमाणे 3% सकयल आसपाक जाय आनी तो आमचो आसा तो रिड्यूस जावन गेल्ले वर्सा 2.54% आशिल्लो, ह्या वर्सा तो 2.31% जाल्ले कडेन आसा। तसोच CD रेशियो हो हळूहळू आमचो वाडटा आनी आतां हे जो 31 मार्च 2025 हो CD रेशियो आसा तो 49.94% आसा। तशेंच आमचो प्रॉफिट जो आसा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो आसा तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आमचो 23.33% क्रोर 23.33 क्रोर्स आसा। तातूंत आमी खूब अशे रिजर्व्स मेंटेन केल्या। इतली वर्सां ही बँक आशिल्ली ते रिजर्व्स मेंटेन जायनासले, लॉसां आशिल्ले कारणान रिजर्व मेंटेन जायनाशिल्ले। ह्या प्रॉफिटांतल्यान ग्रॉस प्रॉफिटांतल्यान आमी ह्या रिजर्व्स मेंटेन केल्ले कडेन आसा। फाल्यां सकाळी रिजर्व्स म्हणल्यार शॉक ऑब्जर्वर फाल्यां सकाळी बँकेत कितें जालें
की आमी जी सेट ट्रेडिंग करतात आनी खंयचें ट्रेडिंग करतात, जर तांचो रेट्स देंवले जाल्यार आमकां बफर जाय, त्या खातीर हे रिजॉर्ट्स पण मेंटेन केल्ले आसा आमी आनी त्या रिजॉर्ट्सांक हे थोडे घातलेले पण आसात. तशेंच आमी इन्कम टॅक्साक प्रोविजन 2,30,00,000 केल्ले कडेन आसा आनी अशें म्हणून उरिल्लें जें प्रॉफीट आसा तें 10.97 crore आसा आनी गेल्ले वर्सा आमचें आशिल्लें 4,82 कोटी 4.82 कोटी आशिल्लें. हें पोजिशन आसा आनी बँक हळू सगळे ताचे इम्प्रुवमेंट करता. आज जर प्रोविजन्स पळयले, स्टाफ प्रोविजन्स खंयचीच प्रोविजन्स जे सगळे प्रोविजन्स आमी 100% केल्ले कडेन आसा. कित्याक ही सगळे प्रोविजन्स खंय तरी आमकां RBI परबर दाखयताले, पूण आमी 100%च्या उंच सुद्दां ग्रॅच्युटी मेंटेन केल्ले कडेन आसा.